सर आज 18 इंडिपेंडन्स डे तुमकां कितें सांगचे दिसता? पण आयज आमच्या देशाक 80 वर्सां जाली इंडिपेंडन्स डेक आनी तशेंच आमचे वंदे मातरम आमचे सॉंग ताका 150 वर्सां जाली आनी आयचो दीस इतलो इम्पॉर्टंट आमचे इंडिपेंडन्स डे आख्ख्या देशाक कित्याक आमकां जात कात भेदभाव काय लागत आख्खे देशाची लोकांची युनिटी आमची युनिटी हो सिंबल जावन आसा आनी त्या टायमार तुमी जाणा तेन्ना ब्रिटीश हिंगा रूल करताले आनी आमच्या देशान आमच्या खुबश्या लोकांक त्रास जाताले आनी चड आख्ख्या वर्ल्डाचे लोक आमकां कित्याक वालो दिता कित्याक त्या टायमार आमचे व्हडले व्हडले लिडर आसले आमचे महात्मा गांधी आमचे सुभाष चंद्र बोस नेहरू जवाहरलाल नेहरू बाकी हे सगळे कितें आसले खूब जाण तेंच्या मदीं आनी सगळे ना कितें जाल्यार टायम वयतलो आनी तेंचो आयज उगडास करपाची गरज आसा कित्याक तेंचो आयज आख्खो वर्ल्ड उगडास करता कित्याक तेणी नॉन वायलन्स मुवमेंट करून आमची देश ही आमचे बॅटल हे जिखलेले आहा कित्याक तुमी जाणा केन्नाय अशें कितेंय तर आमी झगडोन घेतल्यार केन्ना झगडचें पडटा गेर्रां करची पडटा लोकांक कोणाक आतां एज्युकेशनाक करची पडटा त्या टायमार त्या लिडरांनी नॉन वायलन्स मुवमेंट केल्लो आनी असो मुवमेंट केल्लो न्हू सगळे सरप्रायज जाले आख्खे वर्ल्ड कसो हे जिखोन गेल्ले काय म्हणून तेणी तेन्ना सगळे बायकॉट केले ब्रिटिशाची शॉपांचेर कितें आहलें थिंगा ब्रिटिशा शॉपांचेर वस्तू कोण घेयनासलो तेंगेर घरान कोण कामाक वचनासलो तेंचे मोजे पॉलिश करपाक कोण वचनासलो अशें करून करून तेणी पयले तेंचे धंदे काबार तेंचे सगळे काबार जाले आनी ते भियोन मागीर तेंकां गमले सगळे एक जाले म्हणून आनी त्याच टायमार ते सोडून सगळे आमचे देश सोडून पावले तेका लागून आयज चड गरज आख्ख्या सगळ्या देशाच्या लोकांक हांव हॅपी इंडिपेंडन्स डे वीश करता आनी हो दीस आमी सदांच उगडास करपाचो आनी म्हाजे भाव एका तर सगळे देरेपॅन थिंगासर येयलेले आहा तेका लागून तेंकांय मोग आहा आमच्या गोंयचो आनी आमच्या देशाचो मोग आहा म्हणून तेंकांय ते हिंगासर येयलेले आहा तेका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां आनी सगळ्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव हॅपी इंडिपेंडन्स डे वीश करता. सर हर घर तिरंगा म्हणटा आनी तुमच्या घरा कडेन तुमी फ्लॅग होस्ट केल्लो हाज्या बद्दल आमकां सांगचे तुमी. हय आतां हर घर तिरंगा कित्याक हो तिरंगा आमचो 150 डेज जाले आमचे हेका आमच्या वंदे मातरमाक आनी त्या दिसा सावन आमी सगळ्यांक हिंगा फ्लॅग घालपाक केले आमच्या ऑनरेबल सीएमान आमच्या सगळ्यांक सांगलेलें हिंगा हें घालचें म्हणून कितें अशें फ्लॅग घालचें म्हणून आमचे इंडियेचेर आनी अशें सगळ्यांक घातलेलें हो सिंबल जावन आसा हो सिंबल जावन आसा आमच्या युनिटीचो आमच्या देशाचो आमची जात कात भेदभाव कांय पळयनासतना युनिटी आमची एवरी इयर आमी सांबाळपाची चडांत चड गरज आहा.